आमकां रस्त्या कुशीक रोजां दिसली की याद जाता की सद्या दिवाळी लागीं पाविल्ली आसा, कारण रोजां आनी दिवाळी हाची एक संबंध आसा. आतां असो सिजन चल्ला जो सिजन दिवाळे वटेन वता. खूब कडेन आमी नरकासुरूय पळयता, तशी रोजांय पळयता. आनी आमी सद्या ह्या कारणाक लागून ह्या शेतान उबे आसा की ह्या शेतांतल्यान जी रोजां येतात ती गोंयची रोजां. आमी खुबशे फावटी म्हणटा की भायल्या रोजांचेर आमी डिपेंडंट आसा, पुणून असो एक गोंयकार आसा जाणी गोंयची रोजां हाडून ऑप्शन तयार केल्ले आसा. आनी असो तसो न्ही, तो स्वता इंजिनियर आशिल्लो, गव्हर्मेंट जॉब आशिल्लो, तें सगळें ताणें सोडून पूर्ण वेळ ह्या कामाक लायिल्ले आसा. आमचे बरोबर आसा संदीप परब आनी आमी आसा सद्या होंडा 70 ह्या गांवांत. आनी संदीप परब हे पयलीं इंजिनियर आशिल्ले आनी तुमी सोडली हें सगळें करपाक. हे आमच्या बरोबर दाखया तुमचेच शेत तुमी दाखोवपाचें आमकां. सो सांगा, हांगा रोजां रोयली तुमी? हय, ही 1.5 एकर जमीन आसा आनी फूल रोजां रोयल्या आनी ती 2 ते 3 टन ह्या दसऱ्याक मेळटली आनी ताच्या फुडें कंटिन्यूअस मेळत रावतली. आनी आतां ही रोजां आहा ती दसऱ्याक आनी दिवाळेक हेका खूब म्हत्वाची आहा, सांस्कृतीक आनी आमच्या देवाच्या कार्याक. सो हेका खूब डिमांड आसा. आमी ती नॉर्मली 80 रुपयान जावं 100 रुपयान अशी विकल्या. नाल्यार भायल्या रोजांचो रेट 150च्या वयर आसता. 150. तुमी कितल्यान विकली रोजां? आमी 100 रुपयान विकली. ओके. हांगच्यान रोजां वेलेल्या सवाय पडटा. आनी हे 70च्या भागात आनीकय खूब लोकांनी अशी रोजांची शेतां केल्लेली आसा. हय, अशें आसात. एका रोजाची शेत म्हणप? हय, रोजाचें शेत. कितली वर्सां जाली केले तुमी आतां? हांव आतां हे म्हणजे गेल्या वर्साच्यान स्टार्ट केल्ले. गेल्या वर्सा दुसरें कितें उत्पन्न घेतालो, ह्या वर्साचो रोजाचें केला. मागीर फुडल्यान हे भेंडी आनी कितें तशें दुसरें बी करूंक सोदता, म्हणजे रोटेशन क्रॉप तशें हे करप. कितली आतां एरिया आसा? 1.5 एकर आसा. 1.5 एकर एरियेन तुमी आपलें आतां रोजाचें शेत केला. सो जेन्ना तुमी नोकरी सोडली तेन्ना घरच्यांनी म्हणना कितें काय बरी नोकरी आसा, सुशेगाद गव्हर्मेंट जॉब आसा? पूण शेत भात हो असो विशय आसा की हांव शेतकरी कुटुंबांतलोच भुरगो. सो ल्हानपणांत शेत पळयलां, गोरवां आपली स्वताची पळयल्या. म्हणजे बरें हातूंसून कितें आसा, चड जरी पयशे नासले तरी गरजे पुरते मेळूं शकता एक जालें आनी समाधान म्हत्वाचें मेळटा. सो आपली जेन्ना स्वताची मालकीची शेतां आसा आनी कोणाक कितें भाडें दिवचें गरज ना, कितें प्रॉब्लेम ना, जाल्यार म्हाका दिसता शिकलेल्यान सुद्दां लोकांनी, भुरग्यांनी किंवा सर्विसेक आसलेल्यान सुद्दां शेनवार आयतार डिवोट करून शेतभात करचें आयकोपा जाय लोकांनी. हय, 100%. कित्याक शेनवार आयतार कितें तरी करचे पेक्षा गोरवांचें करचें, जनावरांचें करचें, एडिशनल इनकम येता. एडिशनल इनकम पोटा पाण्याचें हें जाता. आमी भितर गेले आतां? हय, शुअर चला. पोटा पाण्याचो धंदो म्हणून पळोवपाक मेळटा? 100%. तुमकां सामको डिसेंट रावपाक मेळटा. हय, वेगवेगळे प्रकाराचे क्रॉप्स आसतात ते घेवचे पडटले. कॅश क्रॉप्स आसतात ते घेवचे पडटले. आनी स्वताची जमीन आसल्यार आनी कांय प्रॉब्लेमच ना. आनी जर उदीक अवेलेबल आसा आनी बाकीची गव्हर्मेंटाची सुद्दां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बी काही प्रमाणात मदतय करता. सबसिडी जावं इन्फॉर्मेशनय दिता, सायंटिफीक नॉलेज दिता. सो तेंचे कडल्यान आमी ती नॉलेज घेवची आनी करचें अशें म्हाका तरी दिसता. ओके. सो तुमी घेतले मदत सद्या घेतली ऑलरेडी? येस, 100%. वाळपय आमकां ऑफिस लागता, झेडू ऑफिस. तांचे ऑफिसर विश्वनाथ गावस आनी तांचे बाकीचे स्टाफ आहा, तांच्यांनी आमकां खूब मदत केल्लेली आसा. इवन ट्रॅक्टर आनी कितें तशें. जी झाडां खंयच्यान हाडली तुमी? तांच्याच कडल्यान घेतल्या, एग्रीकल्चरा कडल्यान. हय. ओके. म्हणजे सरकार करता? तर सरकार करता. सरकारा नांवान बोळा घालपाची गरज ना? एग्रीकल्चराक तरी कांय प्रॉब्लेम ना. सो जमनी हांगा ते विकच्या परस हे केल्यार चड? हय, सारकें बरें. प्लॉटिंग केलें आनी एकाच धपक्यान ताती दिवपी कोंबडी खावच्या परस. येस. हे रिटेन जाता. आनी आज जर कोणाक तशी इच्छा आसा जाल्यार सगळ्या एनिमल हजबंड्रीच्योय बी स्किमी आसतल्यो, एग्रीकल्चराच्यो आसतल्यो, इको टुरिजमाच्योय बेज घेवंक गावतली.
इंटरलँड टुरिझमाची घेऊ ताजे शकता, मेळटा. हा मिळू शकता. तांबडी रोजां आणि ही हळडुळी. हळडुळी सो तांबडी हेजे मदीं ते झाड तशे डिमांड खंयचे हेका आसता? मिक्स घेता लोक आणि दोनीय डिमांड मेळटा, म्हणजे दोन्ही वापरताना मिक्सच वापरता ही दोन. हय. आतां कितले अशे तुमी उत्पादन काडले आतां म्हणसर? आतापर्यंत ह्या महिन्या भितर 2 टन विकल्या. 2 टन विकले तुमी? विकल्या, ऑलरेडी विकल्या आणि खूप डिमांड आसा हांगासर. आतां सुद्दां खूप लोक विचारता, पूण तितले प्रोडक्शन जायना. गोंयांत डिमांड खूप आसा. डिमांड खूप आसा. आसा. आतां हेका बी चालू दिसता म्हाका, दसऱ्याक बी आतां हय, जायच खूप खूप पडटली खूप न्ही? आतां खूप लोक डिमांड करता. हे कितें हें आसा? ना, कांयच ना. खूप बरें. ओके, सर ही तांबडी ही तांबडी रोजां. तांबडी रोजां. येस येस येस. हे कितें नांव बी आसा अशें? ना, तशें कांय ना, पर्टिक्युलर नांव ना. काय ना? ना ना अशें ना. सायंटिफीक नेम बी अशें कितें? तांकां एग्रीकल्चराच्या तांकां ऑफिसरांक. ओके, तांबडी कमी कित्याक लायल्या तुमी आनी हळडुळी चड? ना, ना, तोटेन आसा तांबडी आसा आसा लायल्या. पॅच सेपरेट जाले ते, सेपरेट जाले. हय. आनी सांगचें म्हटल्यार एक की संदीप परब हांची वळख आमकां इंस्टाग्रामा वयल्यान जाली. हय. ताणें एक इंस्टाग्राम रील घातलो हय. आनी तो भरपूर व्हायरल जालो. आनी जेन्ना कळ्ळें आमकां होणा म्हणटकर आमी आनी रावना, कारण आमचो गोंयकार आनी आमच्या गांवांत आसतना जर करता जाल्यार आमी मुद्दम येवन तांकां मेळचें अशें ठरलें. इंस्टाग्रामार घालपाची आयडिया अशी कोणें दिली तुमकां की रील कर आनी घाला म्हणून? ना, तशें कांय ना, हे बेजीक न्ही ते सगळे. आतां सद्या इंस्टाग्राम मार्केटिंग सगळे चालूच आसता न्ही. तुमकां खूब जाणांनी इंस्टाग्रामार पळोवन फोन बी खूप केलो? खूप खूप केलो. खूप लोकांनी, म्हणजे अशें लोकांकय मना पासून आवडटा एग्रीकल्चर, जनावरांचें काम. हांव जनावरांचें सुद्दां कुत्र्या माजरां तसलें सुद्दां चड करता. म्हणजे तांकां स्ट्रीट डॉग बी आसता, तांकां पोसप बिसप म्हाका तसो आवडटा आनी लोकांकय खूब आवडटा. फक्त लोकांक खबर नासता की कशें करचें आनी खंय कितें कशें हाव टू डू. जर एकट्यान सुरवात केली, म्हाका दिसता शिकलेले लोक आनी सर्विसेक घातलेले लोक सुद्दां थोड्या प्रमाणात शेती कडेन वळटले, कित्याक शेती ही परमनंट. वेळ मेळटा तो हय, आनी खूब बरें दिसता, रिलॅक्स दिसता, टेन्शन फ्री दिसता. बाकीच्या खंयच्याच हेतून इतली मन शांती मेळूंच शकना. इतली मन शांती एग्रीकल्चर आनी जनावरांचें काम केल्यार मेळटा. पूण गोरवां पासून मात वाटोवचें पडटा दिसता तुमकां. ते फेन्सिंग केल्लेले आसात. फेन्सिंगांकूय गव्हर्नमेंट हय, गव्हर्नमेंट हेल्प करता. सबसिडी मेळटा? हय, खूब प्रमाणात गव्हर्नमेंटाची सबसिडी आसा, हेल्प आहा, सगळें मेळटा. फक्त गव्हर्नमेंटाच्या ऑफिसांत वचून चवकशी करपाक जाय. आपूण पयलीं पांय फुडें घालपाक जाय. येस. तितलो टायम घालोवचो सो आतां फुडल्या वर्सा रोजां लायतले तुमी काय? हय, शुअर, 101%. रोजां हो सिजन आहा तो रोजांचो आहा, दिवाळी आनी दसरो. त्याच्या उपरांत मागीर दुसरे क्रॉप, कॅश क्रॉप. खंयचे म्हयने लायता रोजां? आतां आमकां आतां आसा न्हू, ते 2 म्हयने आमी काम केलां. सो दिवाळी जाल्या उपरांत थोड्या दिसांनी मागीर ते येतले, काडून उडोवचे पडटले. एक झाड लायलें समज जाल्यार कितले दिसांनी ताका येवपाक सुरू जाता? 1 म्हयन्याच्या भितर येता. म्हयन्याच्या भितर फूल येता, स्टार्ट जाता. फूल येता? हय. आनी फायदेशीर लोकांनी येवन व्हेले काय तुमी व्हरून घालचे? ना, खूब लोक येवन व्हरता. खूब लोक, डिमांड खूब आसा. फक्त तितले प्रोडक्शन जायना. किंवा गोंयांत अशें आहा की गोंयांत प्रत्येकाक बरी, म्हणजे फुलां बिलां सगळ्यांक आवड आसा. गोंयाक खर्चय करूं शकता. गोंया कडेन सगळ्यो गोश्टी आहा, पयशे आहा, सगळ्या. फक्त आमी उत्पन्न करून दिवपाक जाय. मार्केटिंग करची गरजच ना, आपोआप लोक येता. मार्केटिंगाची गरज ना. फक्त एक इंस्टाग्राम रील घातल्या पुरो. येस. ताजेर लोक आयले, आमी आयले तशे. तुमी आतां स्वता लायले की कामगार बी दवरले तुमी? एक्चुअली आमचे लोकलच आसा, शेजारी पाजारी आमच्या फार्माच्या शेजाराक लोक रावतात. ते लोक काम करतात, हांवूय तांच्या वांगडा काम करता. आमकां एग्रीकल्चर मातयेन हात घालता? हय, 100%. हांव शेतकरी, बॉर्न शेतकरी. 10वी पर्यंत हांगासरच शिक्षण म्हणटा तुजें 10वी पर्यंत तरी सगळें शेतभाताचें काम केल्लेलें आसा. कॉलेजीक गेल्या उपरांत मातशें दूर गेले, परत शेतकऱ्यान स्वता मातयेन हात घालूंकच जाय. नाजाल्यार जायना. दुसऱ्याचेर सोडून जायना. दुसऱ्याचेर सोडून जावचें ना. इवन गोरवांचे सुद्दां न्हू खूब बऱ्यो स्किमी आसा आनी करच्यो. म्हाज्या मनांत आसा बरो व्हडलो गोठो घालपाचो, बरें करपाचें. कित्याक तेतूरय तुका तशें एक वेगळेच देवाचें कशें दिसता. डेरीच्यो आनी कितें खूब आहात त्यो स्किमी घेवपाच्यो. चड पावस बी पडल्यार त्रास जाता हेका? ना, कांयच ना, व्हडलोसो कांय त्रास ना. ह्या वर्सा खूब पावस आशिल्लो तरी आमचें वेवस्थीत जालें. कांय प्रॉब्लेम येवंक ना. आनी ताका उदक बी चड जाय पडटा? उदक जाय पडटा ताका रेगुलर, पूण चड अशें ना.
व्हाळ आसा दिसता फाटल्यान सगळो व्हाळ हो. ही न्हंय एक्चुअली कुडणे न्हंय म्हणटा जी कुडणे न्हंय. आमची तीर्थ आसा हरवळ्याचे ती न्हंय ही ती न्हंय. ती न्हंय. सो हांगच्यान हरवळ्या उदक वता. हरवळ्या उदक वता. ओके. सो कुडणे न्हंयचो एक हय फाटो. हय. उदकाची कमी ना हांगा. कांयच प्रॉब्लेम ना उदकाचो. सो तू फुडें कितें लावपाचें ठरयलां? कॅश क्रॉप आणि दुसरे बिटल नट कोकोनट यांचे प्लांटेशन ते grow ह्याच जातले. जाग्याचे? हय हय. मागीर कुळागर करतले तुमी? कुळागर करपाचे मे बी हिंटरलँड टुरिजम इको टुरिजमाकय प्रॉडक्ट जावं शकता. ते करपाक सेकंड स्टेप हे करपाचे ते करपाचे. सो दोन्ही बॅलन्सिंग केले जाल्यार मातशें चड बरें पडटलें. हय. इनकम चालू उरता. इनकम चालू उरतले आनी हे जी गोष्ट करूंक सोदता ती करपाक चड हातभार लागतलो. ओके. आतां तुमच्या फ्रेंडांचें बी कितें मत आशिल्लें त्या टायमाचेर जेन्ना तुमी डिसायड केलें? तुमचे मित्र मंडळी कितें म्हणपाक लागले? नोकरी जेन्ना सोडली आनी हें करता म्हटल्यार? काय प्रॉब्लेम ना. तेंचें कशें आसता ते म्हाका एकट्या म्हाज्या फ्रेंडान अशें ग्रुपान विचारलेलें तूं आतां ही सर्वीस सोडटा इतलो बरो पगार आनी तुका इतलो पगार दुसरे कडेन खंय मेळटलो? हांवें म्हटलें की जर हांव दुसरे कडेन कामाक गेलो जाल्यार म्हाका कोणी पगार दितलो. हांव कामाक वचचो ना. आनी एक दीस हांव कामाक वचोंक ना. हांव म्हाजें कितें तरी करतलो. मे बी तो बिझनेस आसतलो, तो रिलेटेड टू एग्रीकल्चर आसो और एज्युकेटेड थिंग्स कितें स्वता करतलो. आपणे दुसऱ्या पगार दिवपाचो? हां शुअर 101%. जॉब सिकर न्ही, जॉब गिवर. जॉब गिवर. कित्याक गव्हर्मेंट जॉब जो आसता तो मातसो कम्फर्टेबल आसता, लेझिनेस आसता, सगळें आसता. तुमकां पूण जावना लेझिनेस? इंजिनियर बी म्हणटा सुशेगाद ऑफिसान वचप, आरामान घरा येवप. आतां सुद्दां हांव शेतभाताचें कसलेंय काम पिकास घेवन सगळें करूं शकता. हय 101% सो फुडल्या वर्सा परत रोजा? येस 101% शुअर. आनी हेजे मदीं गॅप कितले दवरचे पडले तुमकां? एक्चुअली आमी एक लायन दवरलेली ती, पूण ती मोडून मागीर दुसरी लावपाची अशें चिंतून, पूण पावस चड जाल्या कारणान आमी तें करूंक ना. एक्चुअली लावपाक मेळटा? लावपाक मेळा आशिल्ली, पूण पावस त्याच टायमार मातसो. सर गोंयकारांक जर कोणा कडेन जागो आसा जाल्यार तांणी रोजा लावन 3 म्हयन्यान सुशेगाद जोडपाक मेळटा. सुशेगाद जोडूं येता. कांयच प्रॉब्लेम ना. हांगा थंय काय पळोवपाची गरज ना. कांयच प्रॉब्लेम ना. आनी मेन म्हणजे तेंच्यांनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटात वचून एक दीस तरी म्हयन्यासून एकदां असो बेश्टो टायमपास म्हणून पळोवपाचे, थंच्यो स्किमी पळोवपाच्यो. बरे ऑफिसर हे करता. हय. आनी कितें आहा ते नॉलेजूय दिता, सबसिडी तेंच्यो आसात आनी आमकां केल्या उपरांत आमकां लॉस जायना आनी आमकां कितें तरी मेळटा. एका स्टेप्सासून फुडल्या स्टेप्सार वचोंक मेळटलें आनी फुडें ग्रोथ जायत रावतलो. ह्यो जो एग्रीकल्चर बिझनेस आहा तो सुद्दां पाडना. तुमचो अल्टिमेट एम की हांगा व्हडले कुळागर करपाचे? येस 101%. बरे कुळागर टुरिजमाचो स्पॉट करपाचो. इन फ्युचर जालें जाल्यार ते व्हाळ आसा. हय व्हाळ आसा. व्हाळान पांयां बी घालून बसा. हय खूब म्हाजी इच्छा आसा. 1-2 वर्सां भितर? येस 100% शुअर. इको टुरिजम. हय 100%. पूण हे हांव मेंटेन करतलो. ही रोजा, कॅश क्रॉप आनी कितें जे लोकल अशें कितें तरी त्या टायमाक येता ते मेंटेन करून फुडलें कर जे परमनंट उरता अशें. देव बरें करूं. तूं वेळ दिलो म्हणून आमी लास्ट मिनीट तुमकां फोन केलो खरो. थँक्यू. हे आशिल्ले संदीप परब. आनी खरें सांगचें म्हटल्यार इंस्टाग्राम रील पळयल्या उपरांत आमच्यान रावपाक जावना. आमी चिंतलें की कशें करून हांकां मेळप आनी तांचेर पासय करप. कारण पासयेची 2 हे आसा. एक म्हणजे पासय घातले की लोक हांगा येता आनी लोकांक कळटा, आनी दुसरें म्हणजे जो मनीस हे सगळें करता तांकांय दिसता की आपल्याक भायले लोक एप्रिशिएट करतात, तांकां एक्सपोजर मेळटा. आनी गोंयच्या गांवांनी जर ही प्रकार सुरू जाले आनी हे अशे तरेची शेती सुरू जाली जाल्यार म्हाका दिसता थोडे तरी जे प्लॉटिंग करता आनी आमी म्हणटा दिल्लीवाले म्हणटात पळय येवन जागे घेता, ते दिल्लीवाल्यांक जागे हांगा उरचे ना, कारण आमचेच गोंयकार शेतकरी आसतात. तुमी पळयतात पासय ऑन द फेवरेट वेबसायट www.goanews.com. कीप वॉचिंग.